नमस्कार. हांव कमलाकर हुमराजकर, शिवसेनेचो पदाधिकारी. आज हांव मुद्दाम हांगासर ऑफिस ऑफ द एसिस्टंट्स ऑफ इंजिनियर कोलवाळे हांगा येयला. असो विशय आसा जो 2 खांब्यांनी जे पुलाचें काम चलता, रोडाचें काम चलता, थंयसर मातसो आयल्यान कामर खाजन हांगासर जो एक रस्तो आसा तो बरोच धोकादायक आसा. एक्चुली सांगपाचें म्हटल्यार कालच्या फाटल्या दिसांनी एक थंय अपघात जालो आनी अपघातान थंय एक शाळांतले घोव बायलां पिड्ड्यार जाली, एक जोडपे पिड्ड्यार जाली. खरेंच खूब वायट दिसता. आनी तेच्या पयलीं खूब एक्सिडंट जाल्यात थंय, ते ओके आसा. पूण एक्सिडंट हे एक जो वाहन चालक आसता त्यांच्या निश्काळजीपणान चड जातात आनी कालचो एक्सिडंटूय तसोच जाल्लो. आयज ज्या रस्त्याचेर तो टर्न मारता थंय कामर खाजन, थंयसर जी बॅरिकेड्स घातल्या, ते बॅरिकेड्स घातल्या तेच्या बद्दल कांय प्रश्न ना. बॅरिकेड्स घालून तर सरकारान आपल्या पद्दतीन तो रस्तो बंद केला. पूण तो बंद केल्ल्या रस्त्याचेर अशें जालां की जे वाहन चालक आमचे आसात, दूध चालक आसात जावं टॅक्सी चालक आसा, ते कितें करतात, रातच्या वेळार जावं दिसाच्या वेळार कोण गर्दी नसले तेन्ना ते बॅरिकेड्स काडटात आनी आपले थंयसरसून वाहनां व्हरतात. आनी वाहनां व्हरतात ते बरें आसा, परत बंद करिनात. तेका लागून आमी एक एसिस्टंट इंजिनियर कडेन हांव येयला. थंय तो कायमचो जो रस्तो आसा तो बंद करचो, नाल्यार खंय तरी एक दोनी वाटेन रस्त्यार 2 स्पीड ब्रेकर घालचे, जावं थंय एक बारीकशें सर्कल घालचें आनी तो कायमचो थंयसर कितें एक्सिडंट जावपाचो झोन आसा तो बंद जावचो. ह्या निमतान हांव येयल्लो आसा. आनी हांव आमचे इंजिनियर गौतम तारी हेंचे कडेन उलयलो. तेंच्यांनी म्हाका आश्वासन दिलां आनी तेंच्यांनी प्रक्रिया चालू केल्या. जे थंयसर जो एक्सिडंट जातात, जे झोन आसा थंय तेंच्यांनी ऑथॉरिटी कडेन उलयल्यात ते आनी थंयसरले कायमचो तो रस्तो बंद करपाचें अशें तांकां सांगलां आनी बेगीनूच कारवाई करतले, बेगीनूच तेचेर निर्णय घेतले अशें तेंच्यांनी सांगलां. आमी ताका फक्त 8 दिसांचो टायम दिला. 8 दिसां भितर तुमी हें काम करचें आनी लोकांची जी हें आसा समस्या आसा ती दूर करची. आनी तेंच्यांनी म्हाका आश्वासन दिलां आतां आमी जाता तितले बेगीन करता आनी ही समस्या सोडयता. आनी हांवूय तेंचे उपकारी आसा की ते बरे भशेन इन्सिडंट जाल्ले मेरेन ते बी त्या हेका लागल्यात, कामाक लागल्यात बंद करपाच्या. तेंच्यांनी आयज सांगलें आमकां अशी परिस्थिती अशें जाता. तेंच्यांनी थंय खूब अभ्यास केल्लो आसा आनी त्या अभ्यासाचेर ते जरूर लक्ष दितले आनी तो कंप्लिटली बंद करतले. 8 दीस तुम्ही टायम दिलो म्हणटा, सो 8 दिसान सोबत ते काम जावंक ना जाल्यार तुमचे फुडें स्टेप कितें आसता? 8 दिसाचो आमी ताका टायम दिला. पूण 8 दिसाचो टायम दिला आमी तांकां कांय अशें ठोस अशें आश्वासन दिवंक ना. पूण 8 दिसाचे हितून जर आमी शिवसेनेचे सगळे जाण म्हजे मेंबर परत येवन तांकां मेळटले आनी फुडली घटना कितें आसा तें आमी थारायतले. वेळ प्रसंगी हें काम जायना जाल्यार आमकां थंय रस्ता रोको करचो पडलो जाल्यार आमी रस्ता रोको करपाक तयार आसा. आनी आमच्या ऑफिसान हांगासर हें करपाक प्रोटेस्ट करपाकूय आमी तयार आसा.